नमस्कार. आज आम्ही या व्हिडिओत शेंगा घाण बीनचा उपकारी खर्च पळूया. हे उपकारी खर्च काम लागचे सामान पळूया. अर्ध किलो धुवून बारीक शिंदून घेतील बीन्स, 2 चमचे शेंगा बी 2 तास उदकान भिजवून घेवका. फण्णाक 1 चमचे तेल, 1 चमचे सासव, 8 ते 10 फण्णे पालेपाना, 2 होड वली मिरसांग आणि रुचीपुरती मीठ. सगळ्यात पहिली उपकरीत फण्ण घान घेव्या. ताचे खातीर एक कायलीत तेल हुनगन घेवका. तेल हुन जाल की तातूंत सासव घालका. सासव पुटपुटील की वली मिरसांग घालका. फण्णे पाल घालका. वयल्यान बारीक शिंदून दवरील बीन्स घालका. रुची कितली जाय म्हण पळोवन मीठ घालका आणि उदकात भिजवून दवरील शेंगा बी घालका. सगळं बरेकन मिक्स करून घेवका. बीन्स शिजच्याक वयल्यान अर्ध पेल उदक घान घेवका. उदक काटून बीन्स करपुच्या ना म्हण धाकण्या वयर थोडे उदक घान लो फ्लेमाचेर बीन्स शिजोवन घेवका. प्लेटा वयल उदक आटली की बीन्स शिजली की म्हण एक पटी पळोवन घेवका. बीन्स शिजलात पण अजूनही थोडे कायलीत उदक आसा. ते आटोवच खातीर गॅसा फ्लेम हाय दवरका आणि 2-3 मिनिट हाय फ्लेमारच उपकरी शिजोवन घेवका. बीनचा उपकरी जास्त कन बटाट घाण करतात, पण ताजी वाट्याक ह्या शेंगा बी घान बीनचा उपकरी ट्राय करा. खावच्याक खूपच रुची लागता. पोळे, चपाती, फुलकी बरोबर खावच्या जाता. तुम्ही बी हे डिश घरात ट्राय करा. कशें लागले म्हण आमकां कमेंट करून कळया. आमगेल व्हिडिओ आवडल्यार लाईक शेअर करा आणि आमगेल चॅनल सबस्क्राईब करा. धन्यवाद.